Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Manish Parab and these are the headlines. Goa unveils Amritkal Agriculture Policy 2025 with ban on conversion of key agricultural lands to non-agricultural uses. And now for the news in detail. The state government on Tuesday unveiled the Goa State Amritkal Agriculture Policy 2025, which introduces a ban on the conversion of fields designated as rice, morat, kher and khazan to non-agricultural uses. Chief Minister Dr. Pramod Sawant introduced the policy, which focuses on preserving the state's agricultural land, promoting organic farming and incorporating modern techniques like hydroponic, aeroponics and vertical farming. आमचे डॉक्टर सावंत यांनी आयज शेतकऱ्यांक गोंयच्या शेतकऱ्यांक सगळे सवलती दिवपा लागून ही आघाडीची पॉलिसी केल्ली आसा. हितून सगळे तरेची शेतकऱ्यांक मदत जातली, गोंय ग्रीन उरतले आनी आमी चडांत चड जमीन जी आसा गोंयची म्हाका तरी कन्वर्ट जावपाची उरतली. आमच्याकडे जवळपास 52,000 शेतकरी हे रजिस्टर्ड आसात. आमी आव्हान करता अजूनय बी जे रजिस्टर्ड ना तांच्यांनी रजिस्ट्रेशन जावचें. आमच्या सगळ्या म्हणजे इन शॉर्ट ते शेत लायता आसतले, शेत आसतलें, बट तेंच्यांनी कदाचित आपूण कृषी कार्ड घेवपाक फुडें येवंक ना किंवा तेंच्यांनी वेगवेगळ्यो स्किमी घेवपाक फुडें येवंक ना. तेंच्यांनी अजूनय येवचें. 12 तालुक्यांनी आमची ZDO ऑफिसीस आसा. एक्टिवली ZDO ऑफिसीस आमचे काम करता आनी जाका इंटिग्रेटेड फार्मींग आमी जे म्हणटा म्हणजे एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिशीकल्चर, डेरी कल्चर ह्या सगळ्यांनी एकत्र येवन ते काम करचें म्हणून तांकां प्रमोट करीत आसा. आनी इरिगेशन सिस्टमांतल्यान तांकां जो सपोर्ट जाय तोय सपोर्ट आमी सातत्यान दिता. गोंयचो आमचो फोकस जो आसा हो जो आमच्यो गोवास व्हॅल्युएबल एग्रीकल्चर हेरिटेज हें प्रिजर्व करपाचें. म्हणजे आमी कोरगूट भात लायताले किंवा आमी आमचेर पुरण शेती करतात, ह्यो पुरण शेती लोकांक एट्रॅक्ट करच्यो म्हणजे एग्रीकल्चर टुरिजमाच्या माध्यमांतल्यान ताजेरूय आमी भर हाजेर दवरला. इट इज टू कॉस्टली बट आमी सरकार ताका मदत करतले जेणे करून लोकांनी बी ती पुरण शेती पळोवपाक येवची. हाज्या खातीर आमचो चडांत चड भर हो तेजेर आसतलो. मॉडर्न फार्मींग टॅक्निक्स प्रॉडक्टिविटी खातीर तेंच्यांनी वापरची. हाजेर कल्टिवेशन ऑफ द खाजन लँडाचेर तेंच्यांनी चडांत चड भर दिवचो. ओके, आमी जे वेगवेगळे बंद मानशो ह्यो ज्यो तयार करून दिवपाक जाय त्यो आमच्या हॉर्टिकल्चर आमच्या WRD सॉयल कन्जर्वेशन ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत तयार करून दितले. आमकां खबर आहा की क्लायमेट चेंज, क्लायमेट रेजिलंट हो एक मोठो सद्या समस्या जाल्ली आसा. बट टायम टू टायम आमी बी वेळच्या वेळी आमचे युनिवर्सिटी आसतली किंवा वेगवेगळे रिसर्च करून तांकां सपोर्ट करीत आसा. आमचे एला फार्म्स किंवा ICR हांच्या कडल्यान जो रिसर्च जाता तो शेतकऱ्या पर्यंत पावयता आनी कितें उत्पन्न घेवचें, कसल्या पद्दतीचें उत्पन्न घेवचें. गोंयांत येवपी सगळ्यो आमच्यो नर्सरीज ह्यो आमचे हाज्या फुडें रजिस्टर्ड आसतल्यो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन विदावट डेट. नाजाल्यार कोणूय हाडून कितेंय विकता हें विकपाक मेळचें ना. इट इज कंपल्सरी, इट शूड बी द रजिस्टर्ड विथ द एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट वील सर्टिफाय हें गोंयांत विकपाक जाता, ताज्या उपरांतूच तें गोंयांत विकपाक मेळटलें. म्हणून म्हटलां की क्लायमेट रेसिलन्स फार्मींग प्रॅक्टीस टू बी प्रोटेक्ट द एग्रीकल्चर. आमी टायम टू टायम ICRची मदत घेवन हें तेंच्या पर्यंत पावोवपाचें काम हें सातत्यात आमचे कडल्यान करतले. आमी एक बरी इकोसिस्टम डेवलप करपाचें काम हें आमचे कडल्यान करपाक सुरवात केल्ली आसा. हांवें फोकस ऑन द मॅनेजींग द वॉटर रिसोर्सीस. इरिगेशन सिस्टम जाता तितकी बरी आनी स्ट्रीमलायन पाणी वाटप सोसायटीज तयार करप आनी त्यो पाणी वाटप सोसायटी स्ट्रेंथन करप, सेल्फ सफिशियंट करप, तांकांच सगळें काम जें आसा तांकांच दिवप, हेंय काम आमी आमच्या इरिगेशन डिपार्टमेंटाच्या मार्फत करपाचें थारायलां. आमी ऑलरेडी म्हणजे रायस, मोरट, खेर किंवा खाजन्स हाच्या खातीर हे केन्नाच कन्वर्ट जावचें न्ही म्हणून जेंचे आतां पर्यंत आमी ऑलरेडी पॅडी एग्रीकल्चर लँड कन्वर्ट जावचें न्ही म्हणून कायदो पास केला. ताच्या खातीर ती लँड केन्नाच कन्वर्ट जावची ना हाजी खबरदारी जी आसा पळय न्ही. म्हणजे पॅडी एग्रीकल्चर जर आसत जाल्यार ते खंयसर चुकून म्हणजे टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगान जरी कन्वर्जनाक घेतलें जाल्यार NOC एग्रीकल्चर डायरेक्टराची त्या खातीर घेवची पडटा. तें जावचें न्ही. गोंयचें शेत हें प्रिजर्व उरचें. एग्रो टुरिजम आनी डायवर्सिफिकेशन प्रमोट करपा खातीर गोंयांतली नावाजलेली एग्रीकल्चर फार्म आतां पर्यंत सहकार स्पायस फार्म आसतलें, सावय प्लांटेशन आसतलें, नानू प्लांटेशन आसतलें,
किंवा बाकीचे अशी 4-5 प्लांटेशन्स ही खूब मोठ्या प्रमाणात टुरिस्टाक एट्रॅक्ट करपाक लागलेली आसा. खूब मोठ्या प्रमाणात टुरिस्ट थंय वता. अशे जे कोण प्लांटेशन्स तयार करता तांकांय सपोर्ट खंयच्या पद्दतीत करप हो आमी आमचे एग्रीकल्चर पॉलिसीज आसा, जेणे करून एग्रो टुरिजम एंड डायवर्सिफिकेशन प्रमोट हे जाता तितक्या मोठ्या प्रमाणात करप हे आमी ठरयलां. शुगर केन फार्मरांचो आमचे नोटिफिकेशन येता, जेका कोणाक ऊस लावपाचो आमी सगळी पॉलिसी दिल्या उपरांत सुद्दां जाल्यार तेंच्यांनी ऊस लावचेलो. आमी तो ऊस आमच्या शुगर फॅक्टरीचेर थंयसर आमचो ऊस घेवपाची वेवस्था आमी दवरतले. तांकां जे पयशे दिवपाक जाय नोटिफायड रेट ऑफ द गव्हर्मेंट तो आमी तांकां नोटिफायड रेट दितले. म्हणजे फुडल्या वर्साच्यान जो नोटिफायड रेट आमी ठरयल्लो तसो न्ही, गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया जो नोटिफाय करता आमी ऊस घेतले. बाकीच्या हेका आमी कांयच तेना तेंच्यांनी बाकीचे सगळें आपूण पळोवपाचें. ऊस हाडून आमच्या फॅक्टरीचेर दिवपाचो आनी हाडून दिलो काय आमी तेंचो घेतले आनी तांकां पयशे दितले. त्या खातीर कोणीच खंयसर उस्कारांनी बी बाकीचें हें करपाची गरज ना. Vincent Rosario, Manish Parab and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. A brazen theft at a mosque in Bicholim's Muslim Wada has raised alarm among local residents and religious authorities. The incident saw an intruder calmly enter the mosque and make off with charitable donations meant for the needy. Here's the full story. The entire incident was captured on the mosque CCTV camera, showing the thief breaking into the donation box located within the religious facilities situated along the main road of Muslim Wada, Bicholim. While the exact amount stolen remains undetermined, the mosque committee confirmed the box contained funds earmarked for charitable purposes. In response to the incident, locals have urged the police to strengthen security measures in the area. Meanwhile, the mosque committee has filed a formal complaint and investigations are underway to identify the perpetrator caught on surveillance footage. वर्षा तशेंच आसा, केन्नाच असले प्रकरण घडोवंक नाशिल्लें. पण एकटो भुरगो येयलो ते दिसा आनी तो हे दारान येयलो मेट करून ओपन केलें. ताका हे लॅच कशें आशिल्लें तें उगडलें तेणें पयशे भरले आनी इवन इवनिंग टायम तो 7:50च्या सुमार म्हाका दिसता इवनिंग. त्या टायमार अशी आमचे वयर क्लास बी भुरगे ल्हान भुरगे त्या क्लास चालू आसता. संडे आशिल्लो तेन्ना भुरगे नाशिल्ले, हांगा सामसूम आशिल्लें, थंड आशिल्लें. तेन्ना हे प्रकरण घडलें. अशें प्रकरण घडचें न्ही, कित्याक ल्हान भुरगे सुद्दां मस्जिदीन येता आनी ही चोरी असली हे फोडपाची ही फर्स्ट टायम घडलेली आसा म्हाका दिसता. तेन्ना कॅमेरान सुद्दां ते जालां आयडेंटिटी हे कॅमेरान येयला तो व्यक्ती भुरगो कोण तो. म्हाका दिसता चड न्ही, तो 20 वर्साचो आसता, 20-22 वर्साचो आसता अशें दिसता म्हाका. तरी आसतना आमी हेजे फुडें काळजी घेवंक जाय, कित्याक तो भुरगो हांगासरलो लोकल म्हाका दिसना आयडेंटिफाय जावंक ना. पुलिशेनूय येवन प्रकरण तेंचे हे चालू आसा, इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. तेन्ना आमी परत एकदां मागता पुलिशे कडेन सुद्दां की हांगा गस्त घालपाची. कॅमेराज लागलेले आसा, आमचे प्रेमायसीसार मस्जिदीचे आसा प्रेमायसीस कमिटीन तेंची दखल घेतलेली आसा. कॅमेरा सगळे लायिल्ले आसा, ताका लागून तो भितर कॅप्चर जालो. नाजाल्यार रातचो बी जालो जाल्यार रातची चोरी जाला म्हूण सांगूंक शकताले. अनफॉर्च्युनेट पयलीं खेपी अशें जालां की आमच्या देवळान पेटी फोडल्या. कित्याक आमच्या देवळान अशें आहा की आमी हांगा कोणाक रिस्ट्रिक्ट करूंक शकना. कोणी आमचे लोक आहा मुस्लीम आहा, गांवाच्या भायले सुद्दां आहा ते इजिली भितर येता. पण आमकां कशें कळटलें की हो मनीस खंयसरलो हे करलो, इवन ही इज फ्रॉम आवटसायड, भितरचो न्हू, हांगासरलो न्हू. आमचे तेजेर कांयच रिस्ट्रिक्शन ना. पण आतां अशें दिसता की म्हाजें मान्य आसा की आमकां एटलिस्ट एदी व्हडली आमची मस्जीद आहा आनी अशें इन्सिडेंट जाता जाल्यार एक आमकां सेक्युरिटी दवरपा पडटलो. कित्याक आमचे गांववाले हे करूंक जावचें ना तेंचे कडेन, ताका धरपाचें हे करपाचें. पण हांव मागता की थंय एक सेक्युरिटी आमकां जाय. हाका जाय पडटली. आमची प्रॉपर्टी खूब व्हडली आहा. बिचोलीची प्रॉपर्टी सगळे गोंयान जास्त प्रॉपर्टी आमची आसा. मुस्लिम वाडा जमातुल मुस्लिम आझाद जामा मस्जिदचो सेक्रेटरी बालाखान गोरी आनी हे आझाद जामा मस्जिद एक इन्सिडेंट हांगा जालो तो व्हेरी अनफॉर्च्युनेट आसा आनी अशें जावपाक जायना अशें दिसता. हो इन्सिडेंट जाला पळय तो हांगाच जाल्लो आसा आनी हो एंटायर असो मनीस आसा म्हाका दिसता की तो सगळ्याक वचून ह्यो चोरयो करीत आसा. तेन्ना आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की हे इन्सिडेंट अशें जावपाक जायना. ही मस्जिद आसा पळय ती प्रे करपाची आनी हांगा रेस्ट्रिक्शन कोणाक ना, कळ्ळें न्हय. रेस्ट्रिक्शन ना हेजो तेणें हे घेतलेलो आसा, चान्स घेतला
आणि हांगा हे जे आमचे फंड आसले पळय फंड जे गोरगरिबांक आमी डोनेट करता लोकांक ते तेणें चुचोरून व्हेल्ले आसा आणि हे आतां हायली टॅक ही हे आसा मजीद आसा आणि सगळे कॅमेरा आसा आणि पुलिसांनी सगळे कवर अप केल्ले आसा आणि म्हाका दिसता की पुलिसूय आमकां कॉपरेट करीत आसा आणि ते हे इन्सिडेंट फ्युचरान जावपाक जायना हे आमी इनिशिएटीव घेता आणि म्हाका दिसता पुलीस आमकां हेल्प करतले आणि ताका त्या चोराक बेगींतल्या बेगीन धरतले. Mahesh Govekar, Samrita Khangaonkar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. And lastly, for the weather, Goa is set to experience another pleasant day on Wednesday with clear skies and comfortable temperatures, marking the gradual transition from winter. Both North and South Goa districts can expect dry weather conditions throughout the day. Here's the detailed forecast. Early risers may encounter a blanket of shallow to moderate fog draping the landscape in the morning hours, creating a mystical atmosphere before giving way to mainly clear skies. A light haze is expected to linger through the morning, adding a subtle filter to the sunshine. The mercury will climb to a warm but manageable 34 degrees Celsius during peak afternoon hours, while nighttime temperatures will dip to a mild 22 degrees Celsius, perfect for outdoor evening activities. IMD's forecast indicates that this temperature pattern will hold steady with no significant changes expected in the coming days. For tourists and locals planning their activities, the weather continues to be favorable for both beach outings and inland excursions. The absence of any weather warnings suggests smooth sailing for outdoor events and regular activities across the coastal state. Clear skies expected across Goa. Shallow to moderate very likely. Maximum and minimum temperatures 34 degrees Celsius and 22 degrees Celsius. No weather warnings issued for Wednesday. Bureau Report, Goa 365 with insights from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.